येईल बोल, तुझ्या कारभाराचो हिशोब दी, नियाळाक आदार। वर्साच्या शेवटाक ऑडिट आसता तेन्ना आख्या वर्साच्या दुडवांची येणावळ आनी खोस घेवन हिशोब सारको आसा जाल्यार पळयता। सारको आसा जाल्यार तुजो हिशोब बरे तरेन जाला म्हूण समजपाचे। आईच्या शुभ वर्तमानान दोनयाची आनी ताच्या मुग्दमाची खबर केलेली आमकां दिसून येता। दोनयान आपल्या मुग्दमा लागी खंयच्या वेळार हिशोब मागूंक हक आसा आनी दोनी हेंच करता। तुज्या कारभाराचो हिशोब दी ही आयची ओपार आमी आमकांच लावया। दोनी जावन आसा सोरपदविदा देव आनी आमी जण एकलो आसात मुग्दम। आमचे लागीं आसा तें कितें आमचेंच न्हय, आमचे गूण, आमची ग्रेस्तकाय, आमचो वेळ, आमचें गिन्यान, आमचें घरदार, आमचीं भुरगीं बाळां, आमचो आवय बापूय, इश्ट मित्रां, हें सगळें जावन आसा आमकां देवाचें एक देणें। हे देण्याचो दुरुपयोग करूं आमकां कसलोच हक ना। सगळ्यांचो बरे तरेन सांबाळ करूं, ताच्यो बरे तरेन उपयोग करून देवान तें आमचे आदीं केलां। ताचो आमी देवाक तो मागता तेन्ना हिशोब दिवंक जाय। देव मागता त्या वेळार ताचो हिशोब दिवंक हांव तयार आसा गाय। हाचेर थोडो वेळ ओगीच रावून जण एकल्यान नियाल करचो आनी आपले भितर देवाक हिशोब आमचो हिशोब दिवचो। म्हजो थाराव आयच्या दिसाची दर एक घडणी देवाचें देणें म्हूण ओळखून ताचो बरो उपयोग करूंक हांव वावुरतलों।